म्हाका दिसता हांगच्या वाड्यावयल्या लोकांक विचारल्यार तुका कळटलें हांगा इतली वर्सां म्हणजे नल्लाच नाशिल्लो आनी नल्ला नाशिल्ल्या कारणान खुबश्या टायमाक खूब वेगळे वेगळे प्रॉब्लेम्स जाले. आतां आमी ताका एक पक्को नल्लो बांदलो म्हणजे दोनूय सायडीन रिटेनिंग वॉल घेवन म्हणजे सारको वेवस्थीत. हाजें जातलें कितें की आमी हें चिंतता आसतना आमी कशें केल्लें की हांगाचो जो स्पेस आसा हो स्पेस खूब वेस्ट जाल्लो आसा. आतां तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार केदो स्पेस आमकां दिसता पळया सो वेस्ट जाल्लो. सो आमी ह्या हांगच्या गांवकारांक सगळ्यांक मेळून तांकां रिक्वेस्ट केली की हो तांचो जागो तो. सो हो तुमचो जागो आमी घेता आनी फॉर पब्लीक यूज म्हणजे एक आमी नल्लाय थंय बांदता आनी रोड वायडनिंगूय करता. हांगा तुमी पळोवपाक गेल्यार 4 कडेन बॉटलनेक्स आसा. म्हणजे एक आतां सेंट सेबस्टियन चॅपला कडेन पयलें बॉटलनेक आसा, सेकेंड येता आमट टिका कडेन सेकेंड आशिल्लें, थर्ड आसा म्हणटा तें आमच्या खापरेश्वर बेलाबाई टेम्पला कडेन. अशी तिनूय कडेन प्रत्येक दिसा झगड्यो जाताल्यो. प्रत्येक दिसा म्हणजे एकूच गाडी वचपाचें हें आशिल्लें. म्हणून आमचें अशें विजन आशिल्लें की हो रोड वायडन जावचो टोटल आनी तसो आमी प्रपोजल सरकाराकूय घाल्लो. सो आमच्या प्रपोजला प्रमाणे फ्रॉम जुंता कॉटर्स आमी जुंता कॉटर्साची जी वॉल आसा कंपाऊंड वॉल ती एक 2 मिटर भितर घेता. ती 2 मिटर भितर घेतकूच अरावंड 6 मिटर आमकां रस्तो मेळटलो. म्हणजे इजी एक्सेस फॉर 2 कार्स आमकां करपाक मेळटलो. आनी ते बॉटलनेक्स आसा त्यो सगळ्यो वतल्यो. तांच्या खातीर एक बॉटलनेकूय क्लियर जातलें. हे दुसरे बॉटलनेक तुमी पळोवपाक गेले जाल्यार आतांच थंय अरावंड 12 मिटराचो कल्वर्ट रेडी आसा. हांवें आतांच कॉन्ट्रॅक्टराक रिक्वेस्ट केला की तो वाडोवन मातसो इल्लो 15 मिटरचो करचो म्हणून. तसोच जेन्ना रोड वायडनींग हो आतां जातलो म्हणजे आतांच तुमी मुद्दम पळयात की केदो म्हणजे 15 मिटरचो रोड जाला. म्हणजे हांगा जे कॉपेलान मिसाक येता तांकां पार्किंग नासतलें, तांकांय पार्किंग जालें. हांगा फुडें बुटेपाट ग्रावंड आसा, ग्रावंडार लोक येता तांकां पार्किंग नाशिल्लें, त्या रस्त्यार पार्किंग करताले, मागीर झगड्यो जाताल्यो. हे सगळे प्रॉब्लेम्स एलिमिनेट जातले. ग्रावंड आमकां आनी डेव्हलप करपाक वतलो. म्हणजे हांवें तुमकां पयलेंय सांगलां आमी जेन्ना निवडून आयले तेन्ना पसून एक विजन घेवन आमी फुडें वतात. म्हणजे टोटल ह्या 5 ते 10 वर्सां भितर वास्को आमी कशें सुदारूंक शकता हे मेजर आमचो इश्यू आशिल्लो. आनी ताजे अंतर्गत एक आमी हे प्रोजेक्ट घेत आसा. हांगा रवी बाब लुईस आसा जो ह्या वाड्यावयलो आसा. आमी तांकांय रिक्वेस्ट केली की एक बऱ्या कामा खातीर तुमी फुडें येवचें आनी आमकां हो जागो दिवचो म्हणून. तांणी आमकां कांयच विचारनासतना NOCs दिल्यो आनी आमी तांकां एश्युरन्स केला की रोखडोच गव्हर्मेंट तांचेंय कितें कॉम्पेन्सेशन आसता तांचे पर्यंत पावतलें. सो अशें सपोज सगळ्यांनी कॉपरेट केलें जाल्यार म्हाका दिसता वास्को खूब सुंदर जावंक शकता. आमचें वास्को टोटली क्रॅम्प्ड आसा म्हणजे कॉम्पॅक्ट आसा. सो ते कशें वाडोवप आनी ते वाडोवपाचे हेच एक रस्ते आसा. म्हणजे आतां तुमी पळयलें 15 मिटरचो रस्तो हातूंत म्हाका दिसता फ्री फ्लो ऑफ ट्रॅफिक जातली. सगळी बॉटलनेक जंय जंय प्रॉब्लेम जाताले ती बॉटलनेक्स वतली आनी एक बरें पार्किंग फॅसिलिटी पसून आमकां ग्रावंडाक आनी कॉपेला खातीर मेळूंक शकता. त्या खातीर हांव ह्या सगळ्या वाड्यावयल्या लोकांचेंय अभिनंदन करतां आनी बाकीच्याय सगळ्यो गव्हर्मेंट एजन्सीज आमच्या मुखेलमंत्र्याकूय देव बरें करूं म्हणटा की प्रत्येक टायमाक ताणें पयशां खातीर आमकां केन्नाच स्टॉप करूं ना. आनी त्या खातीर हे सगळे आज मेजर डेव्हलपमेंट्स हे जाता. आमी फक्त आज इतल्याच खातीर आयल्या की आतां रोखडें मनसून सुरू जाता. सो कॉन्ट्रॅक्टराक घेवन बाबा लोकांक कसो त्रास जावचो ना नाजाल्यार कितें करतात त्या खातीर आज आमी हांगा आयिल्ले. मेन इश्यू वॉज bottleneck at a Saint Sebastian Chapel. आमचे पॅरिशनर्स ऑफ बुटेवाड, मेस्तावाडा आणि पाटरोंग आर व्हेरी हॅपी टू सी दिस डेव्हलपमेंट बिकॉज द मेन पॉयंट वॉज पार्किंग फॉर द पॅरिशनर्स. हिंगा मीस जाता पार्क करूंक मेळना. लोक चलोन येता हितून पयस. इवन फ्रॉम मांगोर ही दे कम वॉकिंग हियर डावन बिकॉज देर इज नो पार्किंग. So now we are very happy. So this thing has been taken up by our MLA Vasco, and parking for the ground also was a major issue. थिंगा मॅच चलताल्यो आनी मिस जाताले आनी थिंगा पार्किंग म्हणटा कोणाकूच म्हणना आहलें. एवरी डे दे वर फायट्स बिकॉज ऑफ पार्किंग आनी अदर एक्सिडेंट. नाव वी आर व्हेरी हॅपी विथ वास्को MLA that he has done this and he has shown that his ability to work. Okay, thank you. जे दिसा हो बुटेपाट ग्राउंड अपग्रेड जालो आनी सद्दां हिंगा सॅटर्डे संडे एवरीडे मॅचीस आसता तेन्ना हिंगा सॉलीड पार्किंग इश्यू आसलेलो. आमी MLA कडेन गेले त्यांनी ते आतां हे काम करून हाचे रस्तो बी रुंदाय जालो आनी मिसा लोक येताले तांकां बी प्रॉब्लेम जातालो. ते बिचारे चलत येताले बिकॉज ऑफ पार्किंग. आतां हेच्या खातीर पार्किंग प्रॉब्लेम सॉल्व जालो. हे सिवेजीचो प्रॉब्लेम सॉल्व जालो आनी दुसरें म्हणटा ते आमचे पावर हावसान काम बरें चालू आहा फूल स्विंगान. आणि मेजर जो गटर आसलो सासमळे बायणो तो पासून बरो बांदून काडलो. लास्ट आमचे लेट जॉन मॅन्युअल वाजान केलो. ताच्या नंतर आमचे MLA ऑनरेबल दाजी साळकर तांच्यांनी केलो. आता थोड्या दिसांनी म्हाका दिसता आमच्या गार्डनाचें बी काम चालू जातलें. सिवेज लायन पावली आमच्या मेस्तावाडा हेचेर तेचेर उरिल्ले ते लायफान दिसनासताली थंय येतली म्हणून. ते जालें. फीश मार्केट जालें.
बस स्टँडाचें आतां प्रेजेंटेशन जावपाक, सो बस स्टँड बी जातलो. सो पीपल ऑफ वास्को आनी म्हाका दिसना अल्टरनेटीव आहा लोकां कडेन म्हणून. ही इज 100% शुअर आनी ताका कॉम्पीट करपी कोण ना आनी ही इज फ्रीली अवेलेबल. रातच्या 11-12 फोन केला घेतात आनी काय प्रॉब्लेम असो हे उरून